इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा त्या सायडीन घातिल्ले आसा आनी हें करता आसतना सूड बुद्दीन वागिल्ल्या सारकें हें सगळें केल्लें आसा हाजे वयल्यान म्हणजे जे मनीस तांचे बरोबर ना तांची मतां त्या मनशांनी सोदून ते मतदान करचें इतली दुर्बुद्धी ह्या गव्हर्मेंटाक आज आयिल्ली आसा आनी म्हाका खूब खेद व्यक्त करचो दिसता मगो पक्षा की असले लोक जे मतदार गोंयांत निवडून दितात ते बंद करपाची आवश्यकता आसा कारण हे खंय तरी आज बंद जावपाक जाय अशें प्रत्येकाक दिसपाक लागिल्लें आनी ते जावचें अशें आमकां दिसता म्युनिसिपालिटीची इलेक्शन जातली त्या बद्दल दुबाव ना पूण त्याच बरोबर आमी असेंब्ली जी आसा ती घेवची न्हय फक्त जे बजेट एप्रुवल आसा वोट ऑफ अकाउंट्स तितलेंच घेवचें म्हणून काल मागिल्लें तें काल डिनाय केल्लें आसा आनी त्या खातीर आमी ओपोजिशन जे आसा इन्क्लुडींग मगो पक्ष आनी बाकीचे पक्ष इलेक्शन कमिशन स्टेट इलेक्शन कमिशनाक आमी लेटर केला गव्हर्नराक लेटर केला आनी आज सांजे पर्यंत जर गव्हर्नरान आमकां अपॉयंटमेंट मेळ्ळा जाल्यार आमी सगळे गव्हर्नराक मेळपाक वतले कारण हेची गरज आसा कारण हे सरकाराचेर आतां कोणाचोच विश्वास ना सरकार जे कितें करता हे आतां ताळ तंत्र ना आनी त्या खातीरूच ह्यो गोश्टी मुखार व्हरता आसतना लोकशाही पद्दतीन ज्यो गोश्टी आसा त्यो करपाची आवश्यकता आशिल्ल्या कारणान आमी हें करपाचें थारायलां सेकंड इश्यू जो आसा व्हेरी इम्पॉर्टंट तो एसेंब्ली विविध प्रश्न येतले आनी विविध गोश्टी येतल्यो आनी हें सांगता आसतना जे बजेट तो मांडटलो त्याचे परफॉर्मन्स जर फाटले 3 वर्सांचे म्हणजे 18-19, 19-20 आनी 20-21 आतां 20-21 आतां जे बजेट येतलें तें 21-22 येतलें 18-19 बजेट आसा इज कंप्लिटली फेल्युअर त्यानंतर 19-20 त्याच्या नंतर फेल्युअर जालें आनी आयचे जे बजेट आसा कॅपिटल एक्सपेंडिचर जो आसा ती नॉट इवन 25% कॅपिटल एक्सपेंडिचर हाजे वयल्यान ह्या सरकाराचो प्रोग्रेस कितें हें आमकां दिसता एसटी सारक्या जो डिपार्टमेंट आसा त्या डिपार्टमेंटाचो जो प्रोग्रेस आसा तो 25% सकयल आसा इमेजीन करा दीस इज द फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ गोवा पयलीं ते सोशल वेलफेरा कडेन आशिल्लें किंवा हें आशिल्लें आनी नाका ते प्रोजेक्ट हेच्या अंडर आयिल्ले आसा आनी हे दीस इज व्हेरी बॅड एडमिनिस्ट्रेशन एंड व्हेरी बॅड एज फार एज गव्हर्मेंट इज कन्सर्न अशें म्हाका दिसपाक लागला दुसरी गजाल आसा की बाकीचे डिपार्टमेंट एक म्हाका दिसता फक्त PWD 35% एक्सपेंडिचर जाला बाकीचे सगळो जो एक्सपेंडिचर आसा इज बिलो 25% आसा इन कॅपिटल इन टर्म्स ऑफ कॅपिटल आतां हाका जबाबदार कोण फाटले फावटी म्हाका सांगलें की पॅन्डेमीक सिच्युएशना लागून अशें जालें म्हणून सो आय वेंट टू 1920 तुमची परिस्थिती तीच म्हणजे तुमी कितें सांगपाक पळयता 1920 तुमची परिस्थिती तीच आनी अंदूच्याय पॅन्डेमीक सिच्युएशनाक ताचे पेक्षा फास्ट जालें तुमी 30% वयर बजेट अजून दिवना आनी तुमी जे बजेट आतां मांडटा वोट ऑफ अकाउंट्स मांडटा ते कितें म्हणून मांडटा हे लोकांक सांगपाची आवश्यकता आसा एसेंब्ली तुमी कितें सांगताले तें आमी पळयतले पूण आतां तुमी लोकांक सांगपाक जाय की तुमी जे बजेट जे जावना तुमचे परफॉर्मन्स ना 18-19-19-20 हे कित्याक काय म्हणून टोटल प्रोजेक्ट्स आर इनकम्प्लीट काल त्यांनी अकाउंट्स डिपार्टमेंटाचे फाउंडेशन स्टोन घेतला म्हजो मुख्यमंत्र्याक आनी एज ए फायनान्स मिनिस्टर ताका प्रश्न आसा की तूं अकाउंट्स डिपार्टमेंटाचे जे फाउंडेशन तुवें घातलां हांव ओके म्हणटा पूण म्हाका प्रश्न आसा की सेल टॅक्स बिल्डींग जी आसा ती अजून कित्याक कंप्लीट जायना 5 वर्सां जावन गेली 5 वर्सांत तुमची ही बिल्डींग कंप्लीट जायना आनी तुमी नवी फाउंडेशनां कितें घालता हायकोर्ट बिल्डींग तुमची कंप्लीट जायना मेळशेचे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स तुमचे कंप्लीट जायना त्यानंतर जे सुवर्ण वर्स आमी साजरे केले स्वातंत्र्याचे त्या खातीर प्रत्येक म्युनिसिपालिटीक पयशे दिल्ले तांणी काही प्रोजेक्ट घेतले फोंडे सारके हातूंत ते तुमचे कंप्लीट जायना
फोंडे मार्केट आसा तुमचें कंप्लीट जायना, म्युनिसिपल मार्केटाचो जो मेन हें आसा, आनी तुमी हे नवे प्रोजेक्ट कितें घेता? म्हणजे तुमचे कडेन एडमिनिस्ट्रेशनाक काम करपी आनी जे प्रोजेक्ट तुमी घेतल्या ते कंप्लीट कशें करप अशें मनीस तुमचे कडेन ना अशें म्हाका दिसपाक लागला. आनी जे बरे मनीस आसा ते तुमचे कडेन येवपाक सोदना. काल आमचो एक्स जज बाकरेन डिनाय केले अशे कितलेशेच लोकायुक्ताचेर बसपाक. अशे कितलेशेच लोक जे बरे आसा ते तुमचे कडेन कित्याक येवपाक येना, कित्याक विचार करता की तुमच्या म्हऱ्यांत येवन काम करचें न्हय, हाजेर विचार करपाची आवश्यकता आसा आनी लोकांनी विचार करपा जाय हेचेर. आतां अशी परिस्थिती आज ह्या गव्हर्मेंटान केल्ली आसा. तिसरी गोश्ट, शुगर फॅक्टरी. आमकां आन्सर मेळ्ळें की एका वर्सांत आमी शुगर फॅक्टरी चालू करतले म्हणून. ज्या तरेन शुगर फॅक्टरीचो वेवसाय चल्ला, हांव वेवसायूच म्हणटा, ज्या तरेन उलोवणी चल्ल्या हें पळयत जाल्यार 2021-22 शुगर फॅक्टरी चालू जातली काय ना हो प्रश्नचिन्ह म्हजे दोळे मुखार आसा. शेतकऱ्यांची फसवणूक हें गव्हर्मेंट करता. जशें मायनींग लॉबीची, मायनींग डिपेंडंट जे आसा तांची फजेती जशी ह्या सरकारान गेली 7 वर्सां केल्या, तशीच परिस्थिती आज शुगर फॅक्टरीक लागून शेतकऱ्यांची परिस्थिती सद्या सरकार करता. आनी शेतकऱ्यांनी आनी मायनींग लॉबी जे डिपेंडंट आसा तांणी जागे जावपाची आवश्यकता आसा. आनी जागे जावन तांणी 3 परफॉर्मन्सीस फाटल्या 60 वर्सांत जे जाल्यात ते पळोवपाचे आवश्यक. मगो पक्षान जे 17 वर्सां काम केलें तें पळयात. त्या नंतर तोडफोड करून काँग्रेस पक्षान कशें राज्य केलें तें पळया. आनी घाऊक पद्दतीन तोडफोड आतां भारतीय जनता पक्ष करता तें राज्य पळया. आनी मतदारांक रिक्वेस्ट म्हजो की आतां तरी शाणे जाया आनी हें शाणपण आतां जावपाक जाय. गोंयच्या मातयेंतले पक्षा खातीर तुमी काम करपाची आवश्यकता आसा अशें म्हाका आज दिसता आनी तुमी तें करचें अशें तुमचे कडेन हांव मन बसून प्रार्थना करता. तिसरी गोश्ट, रेव पार्टीज व्हेरी इम्पॉर्टंट. जी रेव पार्टी विशीं हांव बरोबर कोड ऑफ कंडक्टा पयलीं उलयल्लो आनी कोड ऑफ कंडक्ट पॅन्डेमीक सिच्युएशन जावचें, लॉकडावन जाला ताजे पयलीं हांव उलयल्लो आनी जें कितें हांवें सांगिल्लें तें अक्षरशा बरोबर जालें. आनी त्या नंतर ज्यो रेव पार्टी आज बसून चालू आसा ताका कोणूच जबाबदार ना काय कितें असो प्रश्न आसा. 1-2 जाणां धरले म्हणजे रेव पार्टी सोंपल्यो अशें. कितलेशेच गोंयांत बंगले भाड्याक घेतिल्ले आसा. 1-1 लाख, 2-2 लाख, 3-3 लाख दिवन मोठे बंगले जेन्ना भाड्याक घेतल्या कोणी, तेन्ना ताची चवकशी गव्हर्मेंट करतले काय ना हो प्रश्न आसा. हे बंगले 2 लाख, 2.5 लाख घेवन भाड्याक घेता पळय ते कशें कोणा परवडटा? जो फ्लॅट, मोठो फ्लॅट 3 लाख रुपया भाड्याक घेता, जवळ जवळ 250 स्क्वेअर मिटरचो हो बंगलो, हो फ्लॅट 250 स्क्वेअर मिटरचो जो मनीस भाड्याक घेता ताका तो परवडूं शकता काय कितें? हाजेर सरकारान चवकशी करपाची आवश्यकता आसा. कारण हे एग्रीमेंट गव्हर्मेंटा कडेन आसा, जे भाड्याचें एग्रीमेंट केल्लें, आनी ताजेर जर चवकशी केली जाल्यार कितल्योश्योच गोश्टी आज भायर सरतलो. सगळ्यांत लास्ट इम्पॉर्टंट इज म्हादय आनी त्या नंतर शिगमो. म्हादय हो इश्यू हांवें सदांच रायट फ्रॉम बिगिनींग 2004 हांव म्हणत आसा. मगो पक्षान म्हादय सावरली, सांबाळ्ळी आनी लोकांक अर्पण केली. 1972 ते 78 कळसा बंडोरा जेन्ना प्रोजेक्ट चालू करपाचे कर्नाटकान ठरयलें आनी जवळ जवळ अर्दी जमीन 1500 स्क्वेअर किलोमिटर जमीन ह्या म्हादयचेर आसा. आनी हें सगळें पळयले नंतर आज आमकां अशें दिसता की म्हादय आमच्या हातांतल्यान गेल्ली आसा. आनी ताचें उदात्त उदाहरण हांव म्हजो 3 दीस जाले एक मनीस थंय भोंवता जो मधू गांवकार म्हणून एनवायरमेंटिस्ट आसा. ताजे मार्फत हांवें ही सगळीं छायाचित्रां म्हणजे जे फोटोग्राफ्स हाडल्या ते पळयत जाल्यार जवळ जवळ 22 किलोमिटर
हो मनीस चल्ला आनी ताजे लेटेस्ट फोटो ह्या 3 दिसांचे तुमकां सगळ्यांक हांव वॉट्सॅप करता आनी हे फोटो पळयले नंतर तुमकां अशें दिसतलें की दोळ्यांत प्रत्येक गोंयच्या मनशाच्या दोळ्यांत दुखां येतली कारण ही मोगो पक्षान वाचयल्ली नदी काँग्रेसीन आनी त्याच बरोबर भारतीय जनता पक्षान कर्नाटकाच्या घशांत घाल्ली हांव घाली म्हणटा आनी ही चित्रां पळयले नंतर जे एक 1.5 मिटर उदक कमी जालां तें पळयले नंतर 22 किलोमिटराचो हो सगळो ग्राफ आसा आनी हो सगळो जो 22 किलोमिटर अजून 22 किलोमिटर भोंवपाचें उरल्या ह्या 22 किलोमिटरांत जे फोटो आमकां मेळ्ळ्या म्हादयचे इन्क्लुडींग साट्रे जो धबधबो आसा तो धरून तें पळयले नंतर आमकां दिसता की जवळ जवळ लेवल ऑफ द वॉटर ऑलमोस्ट म्हणजे नाच लेवल ऑफ द वॉटर हांव म्हणटा कमी जालो अशेंय म्हणूं शकना हांव लेवल ऑफ द वॉटरूच ना खडे फातर दिसता जे सुळसुळीत फातर म्हणटा आमी पेबल्स इन इंग्लीश इट इज कॉल्ड एज पेबल्स ते पेबल्स आमकां दिसता आनी हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाता की हे अशी परिस्थिती आमची जर जाली आसत गोंयची जाल्यार मुखार कितें कारण हे सगळें हांवें पयर म्हणिल्लें की तांणी जे खारें उदक येता तें ओपा प्लांट पर्यंत येता जो बंदारो ओपाचो घाला प्लांटाक लागून तो पर्यंत येता आनी ते चेक केला की ना हांव नकळो आनी फाल्यां एक मॅसेज आसा की फाल्यां ही सगळी कमिटी थंय वता म्हादयचेर आनी त्या खातीरूच म्हाका सगळे मिडियाक रिक्वेस्ट की जे हे फोटोग्राफ दिल्या ते फोटोग्राफ पब्लीश करा कारण हेची परिस्थिती सारकी बिकट आसा कारण गोंयचो कोणो आनी गोंयचो कोणोच जर काडलो आसत गोंय आनी उरचें ना गोंयांत सगळें वाळवंट तयार जातलें आनी सगळें जे अग्रिकल्चर आसा तें अग्रिकल्चर डिस्टर्ब जावन सबंद जे नॉर्थ गोवा आनी पार्ट ऑफ द सावथ गोवा सगळें डिस्टर्ब जावन लोक घरां दारां विकून वचपाची तयारी करतली फुडल्या 25 वर्सां नंतर अशें आमकां दिसता आतां हातूंत जें आसा साट्रे कलसा नाला त्या नंतर साट्रे वॉटरफॉल वाघाची गुहा त्या नंतर कालसा नाला काडला कालसा नाला जर पळयत हो कालसा नाला जर तुमी पळयत जाल्यार थंय उदक ना आनी ह्या कालसा नाला ह्या दिसांनी उदक 1 मिटर वयर आसतालें थंय आज 0 लेवलाचेर पावला त्या नंतर आमी येवया पिठाची कोण कृष्णापूर म्हणजे सादारण वयर गेल्या नंतर 20 किलोमिटर भितर वचचो पडटा आनी थंय 2 संगम जाता कृष्णापुरा पॉयंट म्हादय आनी कृष्णापूर अशे 2 ज्यो नदयो आसा त्यो थंय मेळटा आनी तांची परिस्थिती कितें जाल्या ती पळया कर्नाटकान उदक मलप्रभांत घातल्या नंतर ही परिस्थिती आज अशी जावपा कारण कर्नाटकात जें उदक तांणी मलप्रभांत घातलें त्या नंतर झडानी बंदिरवाडो आनी झडानी 6 किलोमिटर फ्रॉम म्हादय हेची परिस्थिती पळया हांगा तर एक ड्रॉप ऑफ वॉटर सुद्दां ना एक ड्रॉप्स ऑफ वॉटर ना आनी हो ड्रॉप ऑफ वॉटर आमकां जो पयलीं हांगा धेपरभर उदक आसतालें म्हणजे सादारण धोपरा पर्यंत उदक आसतालें त्या नंतर कम्स टू पिश्ताची कोण सुखपुंशिरे कनाल हो कनाल पळया कितें ह्या कनाला पयलीं भरपूर उदक आसतालें एक मनीस हायटीचें उदक ह्या कनालांत आसतालें तो कनालाची परिस्थिती पळया हे परिस्थिती अशी निर्माण जाल्या कारण सगळें उदक तांणी ऑलरेडी डायवर्टेड देन पिठाची कोण पळया पिठाची कोण आमकां सकयलची व्हॅली आसा तातूंत आमकां उदक दिसता वयर जे पिठाची कोणांत उदक आसपाक जाय आशिल्लें तें उदक आतां दिसना म्हणजे पिठाची कोणांतल्यान उदक आमकां येता तें उदक बंद जालें कारण जें उदक आसा तें भितरले लेवला आसा अशी परिस्थिती प्रत्येक कडेन जाल्ली आसा त्या नंतर त्याच सायडीच्या आनी हे आसा पिठाची कोणाच्यो सगळे कडेन मनीस भोंवत आसा आजूय तो जवळ जवळ 18 किलोमिटर भोंवतलो आनी फाल्यां परत म्हाका आनी पिक्चरां मेळटलीं आतां हे सगळे जर पळयतलो जाल्यार तशेंच मनीस थंय जाय एनवायरमेंटलिस्ट आनी जाका लव आसा
उदका विशीं आसूं किंवा आपले नदये विशीं आसूं, आपले कोण आसूं, आपले बंधारे आसूं, ताचे विशीं लव आसा अशेच मनीस थंय वचपाक जाय आनी तेच हे करूं शकता. हे निदर्शनाक हांव सरकाराचें हाडटा. आतां आमी कितपत थंय मुखार वतले आय डोंट नो. देवा कडेन इतलेंच मागता की हांकां सगळ्यांक तिनूय जे सेंटरा बसल्या, कर्नाटकांतले चीफ मिनिस्टर आनी आमचे चीफ मिनिस्टर आनी आतां महाराष्ट्राय भितर चल्ला, तांकां बरी बुद्द दी की गोंयांत जी म्हादय आसा ती म्हादय गोंयची गोंयकारां मेळुनी आनी ह्या म्हादयक जे कोण कितें करता तांचेर तूं लक्ष दवर अशें मागपाची परिस्थिती गोंयकारांचेर आयिल्ली आसा अशें म्हाका दिसता. आज आमी वायट कांय चिंतू नये, पूण आमकां एकूच दिसता की आमची म्हादय आमकां जाय आनी ती आमी सांबाळपाक जाय अशें आमकां दिसता. तिसरी गजाल व्हेरी इम्पॉर्टंट की तांचें आज इन्स्पेक्शन आसा. आज इन्स्पेक्शनान हें तुमीच हाडना मिडियाक आनी म्हाका दिसता हेचे विशीं आज सेंट्रल म्हणजे युनियन मिनिस्ट्री पर्यंत ही मॅसेज धाडची तुमी अशें तुमचे कडेन मागता. जो लास्ट इश्यू आसा तो शिगमोत्सव मुख्यमंत्र्याक खबर आसा की ना म्हाका खबर ना, पूण मोगो पक्षान एक पत्र मुख्यमंत्र्याक दिलां. कारण पयर खूब दीस जाले की कार्निवाला बरोबर शिगमोत्सव कंपॅरिजन जालें आनी हें बरोबर न्हय. शिगमोत्सव हो शेतकऱ्याचो खण. एका वेळार डॉक्टर विलीन कार्निवाल बंद केल्लो गोंयांत आनी स्पश्ट सांगिल्लें कार्निवाल हो गोंयचो खेळ न्हय आनी हो बंद जावपाक जाय. पूण ट्युरिस्टीक इम्पॉर्टन्सा लागून हो खेळ चालू आसा तो दवरचो, त्या बद्दल आमचो दुमत ना. पूण हाजो असो अर्थ न्हय की कार्निवाल तिनूच केले म्हणजे शिगमोत्सवूय तीन केले, तिनूच करपाचो असो न्हय. शिगमोत्सव हो वसंत ऋतू तेका. वसंत ऋतू म्हणजे कितें हाचो अर्थ पयलीं मुख्यमंत्र्यान समजुपाक जाय. ट्युरिजम मिनिस्टर हांव सांगना, हांव मुख्यमंत्र्याक सांगता. वेळ पडल्यार मुख्यमंत्र्यान ताचेर योग्य निर्णय घेवपाक जाय. तीन कडेन फक्त जे साजरीकरण करून मुख्यमंत्री आनी हे सरकार कितें करपाक सोदता हांव नकळो. कारण हो गांवचो खेळ आनी हो जे आमचे विलेज तालुकाज आसा म्हणजे काणकोण, सत्तरी, पोंडा, पेडणे, बिचोली, केपें, सांगें, धारबांदोडा हांगा जर हे खेळना जाल्यार थंय खेळटले मुखार कोण. दुसरी गजाल एक जो हे आसा खेळ तयार करपाक सादारण 2.5 ते 3 लाख लागता रोमटामेळ तयार करपाक. 30 दीस हे भुरगे जवळ जवळ 300 भुरगे प्रॅक्टीस करता आनी प्रत्येक दिसा तांकां सादारण 35,000 खर्च आसता. ज्या दिसा फ्लोट घेवन वता किंवा हे रोमटामेळ घेता तांकां 35,000. जो चित्ररथ करता फ्लोट जाका आमी फ्लोट म्हणटा ताका सादारण 3 लाख रुपया लागता. 4 ट्रॉलीचो केलो जाल्यार 4 लाख रुपया जाता पर ट्रॉली. तो एका ट्रॉली केल्यार सादारण 1 लाख, 2 ट्रॉलीचो केलो की 2 लाख, 3 ट्रॉलीचो केलो की 3 लाख, 4 ट्रॉलीचो केलो 4 लाख. जितलो मोठो करता तितलो द बेस्ट अशें तेजें हें आसा. आनी मागीर ताजे बरोबर कलाकार. आतां हें सगळें उमेद करता आसतना तांकां 1 ते 1.5 म्हयनो लागता आनी तातूंत तिनूच जर खेळ केले जाल्यार हें कशें जावंक शकता हो वेगळो विशय. तिसरी गजाल ना, काल म्हजे कडेन डिस्कशन केलां मुख्यमंत्र्यान की कोवीड पसरला हें सामकें खरें. काल आमचे थंय एक मनीस मेलो रातचो, ताच्या पयले दिसा एक मनीस मेलो जो बांदोडेचेच सांगता. बांदोडेर 2 मनीस मेले कोविडा लागून. सो मुख्यमंत्र्यान तें डिसिजन मुख्यमंत्र्यान घेवचें. कारण मुख्यमंत्र्याचे काल प्रायम मिनिस्टरान सगळे लोकांक सांगलां सेकंड फेज इज कमींग म्हणून. कोवीड सेकंड फेज इज ऑन म्हणून सांगलां. सो टेक केअर. सो वी हॅव टू टेक केअर. कॅन्सल करता सगळे कॅन्सल कर. 3 कडेन तयार करून बाकीच्या तालुक्यांनी करप ना हें बरोबर. एका वटेन रेव पार्टी चालू आसा त्योय बंद जावपाक जाय. जात्रा चालू आसा त्योय बंद जावपाक जाय. खंय जर फेस्तां आसा तींय बंद जावपाक जाय. कोणाले जर होळी उत्सव आसा तेय बंद जावपाक जाय. कारण शेवट मनीस ना जाल्यार हें सगळें जावंक शकना आनी कोविडा लागून ह्यो सगळ्यो गोश्टी करपाकूच जाय. मुख्यमंत्र्यान स्ट्रॉंग डिसिजन घेवचें आनी ह्या स्ट्रॉंग डिसिजन जो कितें घेता आमी तुजे बरोबर आसा. पूण तूं 3 खेळ करून तूं तें डिसिजन घेवं नाका. खेळ करतलो शिगम्याचे जाल्यार 7 कमीत कमी 9-11 तालुके आसा, 12 तालुके आसा. 12तले 7 तरी जावपाक जाय. कारण तांकां तें परवडना. आनी हो गांव वाठारांतलो कलाकार, शहरांतलो न्हय, हो कलाकार जो आसा पळय आमच्या गांव वाठारांतलो कलाकार
लोक हे आसा पळय लोकोत्सव आसा पळय त्या हातूंत भाग घेणारे कलाकार आनी काही गोष्टी हे कशें चलता ते आमचो बाब प्रताप फडते तुमकां एक्सप्लेन करतलो. शिगमो म्हणजे शिगम्याक कशें आसता तें रंगपंचमी. गोंयांत शिगमो साजरो करचो हेचें निवेदन मोगो पक्षा तर्फे कालूच आमी सरकार दरबार दिल्या. अख्खे गोंयाभर जो बहुजन समाज कश्टकरी समाज हो शिगमो साजरो करता ताका एक मोठी इतिहास आसा. तो वसंत ऋतून आमी फुलता, भात कापणी करून उत्सव ते मनयता. त्याच प्रमाणे हो आनंद साजरो करपा खातीर हो गांवागांवांत शिगमो कश्टकरी समाज आमचो साजरो करता. रंगपंचमी म्हटली म्हणटकीर सगळे ल्हान भुरगे बायलां त्याच प्रमाणे जाणटे सुद्दां हितून सहभागी जाता. आनी हे गांवागांवांत जाताले. हो सगळो ही कला जी आसा ती सरकारान पळयली आनी ही शहरांत साजरी करची म्हणून ताका एक राज्य पातळीर हो शिगमोत्सव साजरो करपा खातीर सरकारान ताका प्रोत्साहन दिलें आनी त्या प्रमाणे सगळ्या तालुक्यांक हो शिगमो साजरो जाता. पूण सद्या कोविडाचें निमित्त करून सरकार फक्त 3 कडेन हो साजरो करूंक सोदता हे बरोबर न्हू. कारण आज रेवा पार्टी चालू आसा. लग्न कार्याक 200 जाग्यार 500 लोक. म्युन्सिपालिटीचे इलेक्शनाच्या नांवान रातच्यो पर्जन मिटिंगो चालू आसा ताका कोवीड लागना. तेन्ना हो शिगमो बहुजन समाजाचे कलाकार जे पळय साजरो करता ती कला दाखोवपा खातीर अख्ख्या कमीत कमी 9 तालुक्यांत तरी तो साजरो करचो असो मोगो पक्षा तर्फे आमी मागता आनी तेजी सरकारान योग्य दखल घेवची ते सांगता. आता कितें विचारा तुमी. मुख्यमंत्र्याच्या मनात कितें आसा हें हांव आतां सांगूं शकना. मुख्यमंत्री डिनायड टू कर्टेल द आमी कर्टेल बी करूं नाका म्हणना. आमी कितें सांगिल्लें की वोट ऑफ अकाउंट्स कर म्हणजे जे पयशे सरकाराक जाय ते वापरपाक मेळटले. आनी जी एसेंब्ली आसा ती बरोबर सगळीं म्युन्सिपालिटीची इलेक्शनां जाले बरोबर दुसरे दिसा किंवा तिसरे दिसा परत एसेंब्ली चालू कर. आमी खंयचेच कर्टेल किंवा कॅन्सल कर अशें आमकांय एसेंब्ली जाय. पूण आतां एसेंब्ली जर ऑन जाली आनी मडगांवची जे इलेक्शन आसा थंय एक प्रश्न आयलो की मडगांवचे रस्ते तुमी केन्ना करतले. आमकां सभागृहां एश्युरन्स मेळटलें काय कितें. जर मंत्र्यान किंवा मुख्यमंत्र्यान एश्युरन्स दिलें जाल्यार त्याची परिस्थिती कितें जातली. फाल्यां जर दयानंद बांदोडकर सोशल सेक्युरिटी मुख्यमंत्र्यान किंवा सोशल डिपार्टमेंटाचो मंत्री आसा ताणें सांगलें की आपूण जे 2000 आसा ते 3000 करता. ही मॅसेज जर लोकांक गेली कितें जातलें हे मुख्यमंत्र्याक पयलीं म्हजो प्रश्न आसा. जी गृह आधार बंद पडल्या त्या गृह आधारा विशीं खंयच्याय मंत्र्यान जर सुतोवाच केलो की आमी आनी 1 लाख बायलांक गृह आधारांत घेता म्हणून ते दितले की ना हें मागीर पळोवया जाल्यार कितें जातलें. हो प्रश्न त्या वेळार येतले. आनी त्या खातीरूच हांव मुख्यमंत्र्याक सांगता इलेक्शन स्टेट कमिशनान एकदां तुमकां दिलां. तुमी सरकारान कट्टेत नाक बुडयलेंच. परत 2 जालें सरकारान 2 कट्टेत नाक बुडयलां. पयलीं एकदां आनी आतां कोर्टा मारपान. आनी आतां 3रे फावटीय जर तुमकां कारणा शिवाय आंगार चिखल मारून घेवपाचो आसा अवश्य घेया. आमी कितें करपाचें तें करतलेच ना जाल्यार डेफिनेटली. कारण एश्युरन्सीस इन द हावस आर व्हेरी इम्पॉर्टंट. वेदर एनी मिनिस्टर कॅन गिव अ एश्युरन्सीस इन द हावस. हो बस
आमी ऑलरेडी वी हॅव रिटन अ लेटर टू द स्टेट इलेक्शन कमिशन. तांचो स्टेट इलेक्शन कमिशनूच येवना. सो देर इज नो प्रॉब्लेम. वन लेटर वील गो टू द गव्हर्नर डेफिनेटली. And whatever possible thing we will start at our level, best level, at administrative level. आणि जर जायना आसत जाल्यार we have no other alternate than to go further. गव्हर्नरा आज आमी अपॉइंटमेंट मागला ते तांणी पळोवप. गव्हर्नरूच ना ही गोष्ट आमची न्ही, ही सेंट्रल गव्हर्नमेंटाची. गव्हर्नमेंटान पळोवप. गव्हर्नर हांवें मागिल्लो गव्हर्नरा कडेन 3 म्हयने पयलीं अपॉइंटमेंट. अजून म्हाका तेचें आन्सरूय ना. गेलो पूण आमकां आन्सरूय करूना किंवा आमकां मेळपाकूय आपोवना. आनी वीच इज सॅड ऑल्सो. वीच इज सॅड. ना नाही आतां अशी परिस्थिती गोंयांत सध्या बरे मनीस जे आसा पळय ते गोंयांत येवपाचेच ना. हेचे कडेन अशी परिस्थिती गव्हर्नमेंटान करून दवरल्या की बरे IAS ऑफिसर येवचे ना. बरे IAS ऑफिसर बरे चेअरमॅन येवचे ना. जे कोणाक खरेंच गव्हर्नमेंटाक कारण तेचेर प्रेशरायज आसता. कोणी म्हटलें न्ही सुपर चीफ मिनिस्टर आसा म्हणून. सुपर चीफ मिनिस्टर कोण तो तुमी सोदा. कोणी तरी कालूच म्हटलं हांवें वाचला तुमच्याच न्यूजपेपरार सुपर चीफ मिनिस्टर करता म्हणून. आतां सुपर म्हणजे असं अशें जावंक ना जो कोण येना आनी ते कोणाक खबर नासतना तांच्याच मनशांनी सुपर चीफ मिनिस्टर आसा म्हणून तांच्या मनशांनी म्हटलं. तांच्याच मनशांनी म्हटलं एका आमदारान वास्कोचें म्हटलां की मंत्र्याक काडूं उडय म्हणून. तांचो दुसरो मंत्री म्हणटा की हो मंत्री जो आसा तो कित्याक कितें करता म्हणून. आतां ह्याचें आन्सर हांवें दिवप काय मुख्यमंत्र्यान दिवप. 1 किलोमिटर न्हय 2 किलोमिटर भायर आसा म्हापशें. हांव कोणी केलें तांणी सोदपाचें CMान. नाजाल्यार इट इज स्ट्रेट वे ब्लेम कम्स टू UD मिनिस्टर एंड CM. आनी कोण येतलो. कोणीय करूं तें मागीर. इट कम्स टू UD मिनिस्टर ऑर CM बिकॉज दिस इज हॅपन इन म्हापसा. डेफिनेटली हें जे डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशनाचेर जर योग्य निर्णय येत जो सगळे जनतेच्या दोळे मुखार आसा तो जर निर्णय येत जाल्यार डेफिनेटली देर वील बी इलेक्शन. तो विशय सेंट्रल कमिटी जे आसात ते घेतले. हांव ताचेर हांव इतलेंच जाणा मगो पक्ष हो ह्या मातयेंतलो पक्ष. आज बसून लोकांनी ह्या पक्षाक प्रेम दिला. आज बसून प्रत्येक विधानसभेत रायट फ्रॉम 1963 टील टुडे एक तरी आमदार थंय आहा. हय जाल्ले. सी मुख्यमंत्र्यान जेन्ना स्टेटमेंट करता तेन्ना त्या प्रमाणे वागपाक जाय अशें म्हजें मत. नाजाल्यार ताणें स्टेटमेंट करचें न्हय. जर तो आवय सारको म्हादयचेर प्रेम करता आसत जाल्यार ताणें सगळ्या प्रायम मिनिस्टराक वचून मेळचें. आमकां जाय जाल्यार बरोबर घेवचें आनी स्पश्ट प्रायम मिनिस्टराक सांगचें की तुमी जर हें करना आसत भारतीय जनता पक्ष गोंयचो रिजिग्नेशन दिता म्हणून. कितें जर मगो पक्ष 72 ते 78 पर्यंत सांबाळूं शकलो जाल्यार हे कित्याक सांबाळूं शकना. तेन्ना युनियन टेरिटरी आशिल्ले आमी पूण आमी सांबाळ्ळो. तेन्ना पावर सगळी सेंट्रला आशिल्ली पूण आमी सांबाळ्ळें. आज ताणें ताका लोक मानताले. केन्ना मानताले. ताणें सांगपाचें आमचे जे कितले 27-28 आमदार आसा ते रिजिग्नेशन दितले म्हणून सभागृहांत. 100% मलप्रभा ही जी रिवर आसा त्या रिवरेन म्हादय कळसा बंडोरा प्रोजेक्ट करून म्हादयचें जें पाणी उदक गोंयां येतालें तें ऑलरेडी डायवर्ट केलां आनी तें सगळें उदक मलप्रभा वता. मलप्रभात उदक व्हरपा फाटल्यान तांचो हेतू इतलोच आशिल्लो की जें उदक धारवाड आनी हुबळीक जाय त्या उदका विशीं ते उलयता. आतां धारवाडच्या मलप्रभा ज्या कडेन नदी आसा त्या नदयेचें आनी धारवाड आनी हुबळीचें डिस्टन्स इज ऑलमोस्ट 200 किलोमिटर. त्याचे भायर सुपा ह्या भागांत ज्या कारवारच्या वयल्या सायडीन मोठें धरण आसा आनी थंयच्यान 60 किलोमिटर इज धारवाड आनी हुबळी.
आता थंय जर सोन म्हणजे तें उदक वाडोवपाक जाय किंवा जें उदक धरणाची उंची जर वाडयली जें उदक तांकां जाय तें मेळूंक शकता पूण तें करपाचें कर्नाटकाचें कशें आसा तांकां सगळे कडेन झगडी तामिळनाडू बरोबर झगडी आंध्रा बरोबर झगडी अशें तांचे आतां महाराष्ट्रा बरोबर झगडी करता आनी आतां आमी मेळ्ळा आमच्याय बरोबर झगडी जाता आमचे सीट आमी काही ज्या कडेन मगो पक्ष आसा थंय आमी जे उबे केल्या तांकां आमी फॉर एग्जाम्पल आमी पेडणे आसा म्हापसा आसा बिचोले आसा काणकोण आसा त्या नंतर सांगे आसा वास्कोत आसा आमी ज्या ज्या कडेन आमचो प्रभाव आसा थंय ते आमी वगीच आमी उबे करूना ताका खर्चीक आसता बाद आनी मगो पक्षाची खर्चीक हे त्या लेवलची नाशिल्ल्या कारणान आमी जाय आं सिटां आमकां चान्स आसा आमी जे दवरल्या ताचे 60% तरी आमी निवडून येतले अशें आमचें आज 27 कितले तरी आमचे 27 3 म्युनिसिपालिटीन आसा आनी बाकी कडेन 2-3 अशें आसा अशें दिसता म्हाका अशें आमकां दिसता आतां जें कितें चल्लां आतां ओवरऑल परफॉर्मन्स ऑफ द गव्हर्मेंट जालो दॅट इज द लोवेस्ट परफॉर्मन्स ऑफ द गव्हर्मेंट एवर सीन इन माय लायफ एज अ सीएम द लोवेस्ट परफॉर्मन्स आतां ताणें कितें सांगलें बिकॉज ऑफ पॅन्डेमीक सिच्युएशन एंड लॉकडावन दीस हॅपन इन दीस इयर वॉट अबाउट 18, 19, 19, 20 दॅट आन्सर आय एम नॉट रिसिव्ड त्या वेळार ताणें कितें म्हटलें की ना हें चुकून जालां आसतलें बिकॉज एक जबरदस्त डिपार्टमेंट आसा 5%, 8% ह्याचे 19% सकयल कोण एसटी डिपार्टमेंट म्हणजे सामको आमचे धरती मातेचे पुत्र ते तांचे डिपार्टमेंटाचो एक्सपेंडिचर जर ना जाल्यार अर्थ कितें उरलो तांकां आनी ते हें बजेट रिजर्वेशन कित्याक करपाचें 12% बजेट रिजर्वेशन आसा तांकां 250 कोटी रुपयाच्या आसपास तांचें बजेट आसा तें बजेट मेळत तशें वापरता तशें वापरपाचें न्हय थंय कितें बाणस्तारी बाजारा सारक्या ज्या कडेन एसटी बसत ना थंय 12 कोटी वापरता बाणस्तारी बाजार हो पब्लीक बाजार आतां सुद्दां थंय आज बाजार आज सांजे बसता आज वचून पळया तुमी पत्रकारांनी वचून थंय पळोवचें हांव उलयता म्हणून पळोवं नाका थंय वचा आनी पळया थंय कोण बसल्या काय म्हण बाजारा एसटीचे बसल्या ओबीसी बसल्या काय गोंयकार बसल्या काय भायले आसा तें आज पळया वचून आतां गेले नंतर कळटलें आनी हांव हाचेर चड उलोवपाचें ना थंय 12 कोटी रुपया तुमी मोडटा एसटी डिपार्टमेंटाचे तें बरोबर न्हय न्ही हांव ते घर लोकांचे एसटीच्या घरांनी मोडपाचे पयशे अशे बाजारांत मोडटा डेफिनेट हेचे बरोबर सगळे जे फायनान्स एप्रुवल जे कोण दिला पळय ते हांव पर्सनल कोणाचेर हे मानना कमेंट फायनान्स इज head of the department for all this. Every file goes to the finance. Finance has to clear all this. Unless and until finance clear, nobody can take any execution of the work. अशें आसा आनी त्या खातीरूच हांव ब्लेम करता गव्हर्मेंटाक 18% कॅपिटल एक्सपेंडिचर तुमचो ना जाल्यार तुमी करता कितें 19% सुद्दां तांचो कॅपिटल 8% ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक कितलोसो कॅपिटल एक्सपेंडिचर करपा जाता दुसरो PWD सारखे मेन डिपार्टमेंट आसा 37% लोकांनी करपाचें कितें 37% फॉर PWD अशें केन्नाच जावं नाशिल्लें अंदूचें आनी पोरूचें ताचे सकयल आसा काडलां हांवें आनी म्हजे कडेन लिस्ट आसा मुख्यमंत्र्यान दिल्लें म्हजे कडेन तुमकांय पावलां पयलीं तें आन्सर दिलां पळय मुख्यमंत्र्यान तातूंत तें आसा हांव ऑफिसरांकूय ब्लेम करना कारण ऑफिसरांक खबर ना हे ऑफिसरांचो कंप्लेन कितें आसा हांवें विचारलें ऑफिसरा हेका की तुजी कंप्लेन नोबडी कम्स टू अस वाय वी शूड आन्सर काय म्हणटा म्हणजे सगळें करता सुद्दां तेंच अशें जालें अशें ऑफिसर म्हणटा न्हय ऑफिसर म्हणटा नथींग हॅज कम टू मी आतां फॉर एग्जाम्पल अपॉयंटमेंट ऑफ स्टेट इलेक्शन कमिशन ऑफिसराक विचारपाक जाय न्हय स्टेट इलेक्शन कमिशनाचें हें कितें काय म्हणून म्हणजे जे रुल्स एंड रेग्युलेशन आसा तांकां अपॉयंट करपाक तें कितें तें ऑफिसरांक विचारूंकूच ना अशी परिस्थिती गव्हर्मेंटाची जाल्ली आहा गव्हर्मेंटाच्या मंत्र्यांक
ते कितें करता हें खबर ना. एक मंत्री दुसऱ्याचेर उलयता, जशें मोमीन गुदिन्हो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टराचेर उलयता. हें तुमकां पळयलां, पेपरार आयलें तें हांव उलयतां. आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी पळयले नंतर म्हाका दिसता मुख्यमंत्री मुखार कितें करतलो हें हांव आतां सांगूं शकना. येता ते विधानसभेत वोट ऑफ अकाउंट्स मांडले नंतर ताजेर हांव सुतोवाद करतां. फोंड्या सीट मोगो पक्ष थंय लढयतलो. आमचे कार्यकर्ते आसा हेडेड बाय आमचे जे सेंट्रल कमिटी थंय आसा, 3 सेंट्रल कमिटी मेंबर आसा ताच्या अंडर. त्या 3 सेंट्रल कमिटीच्या मेंबरा अंडर फोंडा ताचेर डॉक्टर केतन भाटीकर म्हणून एक भुरगो बरें काम करता, ताजे बरोबर आनी 2 जाण भुरगे काम करता. मोगो पक्षाची जी एक्झिक्युटीव कमिटी आसा आनी पार्लमेंटरी बोर्ड आसा हे डिसिजन घेतले कोण्या सीट दिवचो आनी त्या नंतर थंय आमी सांगलें बरें काम करता ताका एक्झिक्युटीव कमिटीन तिकेट दिवपाक जाय. डोंट थिंक अबाउट दॅट सच टायप ऑफ थिंग बिकॉज वी आर द ओल्डेस्ट पार्टी ऑफ द गोवा अँड वी वील डिसायड अवर सेल्फ वॉट इज टू बी डन. सामकें एज ए पार्टी म्हणून आमी मधू एज ए मोगो पार्टी म्हणून आमी मधू गांवकार हो नॉमिनेट केल्लो आसा. आज सुद्दां तो थंय गेलो ना जाल्यार ताका आज आमी तुमचें आन्सर दिवपाक ताकाच उलोवपाक हांगा आपोवपाचें. पूण हांव परत तुमकां घेवन बसता. बिफोर असेंब्ली जाली जाल्यार सगळीं पिक्चरां अजून 20 किलोमिटराची पिक्चरां उरल्या. आतां हय फ्रॉम कळसा बांडोरा टू दूधसागर हो जवळ जवळ 65 किलोमिटर आसा. फक्त 20 किलोमिटर पावला. बाकीचे सगळे पिक्चरां अजून हाडपाची आसा. ती आयल्या नंतर हांव तुमकां परत मेळटा. तिसरे फावट दीस इज थर्ड. म्हाका हांवें त्या दिसा ऑन द फ्लोर आय हॅव सबमिटेड म्हाजें काम सोंपलें. आय हॅव ब्रॉट टू द नोटीस ऑफ द गव्हर्मेंट. जर गव्हर्मेंट गोंयांत भारतीय जनता पक्षाचें आसा, कर्नाटका भारतीय जनता पक्ष आसा आनी वयर NDA आसा जाल्यार हें डिफिकल्ट कित्याक जाता हें हाजोर तुमी प्रश्न विचारपाक जाय तांकां. कितें कोर्ट इज नॉट द सोल्युशन फॉर दीस. प्रायम मिनिस्टर इज द सोल्युशन फॉर दीस एंड प्रायम मिनिस्टर टेक एनी डिसिजन ऑन दीस एज फार एज म्हादई अशें म्हाका दिसता.